बॉटल मारपाक लागले, बॉटल फोडून मारले लोकांचे. दूद लोकांना दूद बी भायर मार सगळो वेपार सगळो हे केलं. हे कितें हे अन्याय खंय आहा? जेन्ना मॅटर कोर्टान गेला ते कोर्ट डिसिजन घेतले न्ही. पोलीस वचून काय करू शकना, पोलीस हेजेर कांयच दिवं शकना. पोलीस एक जस्टीस करूं शकना, ताका शॉपाची पोझिशन दिवं शकना. कोर्ट दिवं शकता या मुन्सिपालिटी दिवं शकता. अरे हेंच्यान कोर्टान हे मुन्सिपालिटी वचपाचें न्ही. ती पब्लिके भितर येवप, तेका ते चेडप, ते सुनेक मारप बिरप, हें कितें? पाचे बसून आशिल्ले ते अब्दुल खादर कुंदू, तेगे चेडू आनी तेगेले फॅमिली मेंबर 15-20 जण सगळ्यांनी येयले, आमकां मारले सर. आमी शॉपाचे आशिल्ले, आमकां शॉपाचे भायर येवन मारले सर. कित्याक म्हणून मारले? सर ते शॉपाचे बस नाका, शॉपाचे आमी बसता म्हणून मारले सर आमकां ते. आनी आज कितें गांधी मार्केट बोवाळ बोवाळ कितें? हय सर, ते गांधी मार्केट आमचें शॉप आसा सर. शॉपाचे ओनर हांव आनी डॅडी, आमगे 3 शॉप आहा. आनी शॉपाच्या ओनराचे आमकां सगळ्यांक मारून भायर उडयले सर. आमकां डॅडीक सगळें मारून धरून बी काडले आनी भावाक सर मारले. हे आनी आमगे कजन भाव मारले. आनी हे मुगे मम्मी सर, हे इधर मम्मी. मामीन मारले आनी मामीन कोणा मारना रे. मामीन आमच्या देखून मागपुराची गोर रावन शेवटून.